नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां बरी पळयात आयच्यो हेडलायन्स. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायकान केल्ले आरोप पुरायेन थारले फटीचे. गोंय गुन्यांव फाट्यान पूजा नायकाचे 17.68 कोटींचे नोकर घोटाळ्याचे न्हयकारले आरोप. पूजाच्या खंयच्याच दाव्याक मेळना आधार. एसपी क्रायम राहुल गुप्तान दिली म्हायती. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर काँग्रेसीन केली पयली उमेदवारांची वळेरी जाहीर. पयली भाजपान दिलो मोगोपाक धपको, आतां काँग्रेसीचो आरजेपीक धपको. आमच्या भलायके कडेन आनी पर्यावरणा कडेन करचे ना तडजोड. फिश मिल प्रकल्पा आड करात कारवाय. कुंकळकारांची मागणी. प्रकल्पाक राजकीय तेंको आशिल्ल्याचोय थळाव्यांनी केलो आरोप. जोरीवाडो खेळा संकुलाची जाल्यार सामकी अवतिकाय. संकुलाक मोडिल्ले कोट्यांनी पयशे गेले फुकट. रातच्या वेळार संकुलात जाता बेकायदेशीर कामां, हाचेर हाडचें आळाबंद मागतात थळावे. महाराष्ट्रांतल्यान ओमकार हत्तीन परत केली गोंयांत एंट्री. येताच उगवे वाठारांतल्या पिकावळीची नाशाडी सयत गाडयांचे केले मोठ्या प्रमाणात लुकसाण. सरकारान हाचेर बेगोबेग काडचो उपाय मागतात थळावे. आनी उड्डाण पुलाच्या कामा खातीर दाबोळेची येरादारी भितरल्या रस्त्यावयल्यान वळोवपाक दाबोळकारांचो विरोध. संबंदीत अधिकाऱ्यांनी केली घडणूक थळार वचून पळोवणी. पळोवणेचो अहवाल दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्याक करतले सादर. मुरगांवच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याची म्हायती. आता पळयात खबरो विस्तारान. निमणे काँग्रेसीक जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर उमेदवारी वळेरी जाहीर करपाक मुहूर्त मेळ्ळो. काँग्रेसीन आपले जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर पयली उमेदवारांची वळेरी जाहीर केली. पयले वळेरेंत उत्तरेत 7 जाल्यार दक्षिणेत 4 उमेदवारांची नांवां जाहीर केल्यात. 2022 वर्साचे विधानसभा वेंचणुकेत आरजेपीक कुडतरी, कळंगूट आनी चिमला मतदारसंघांतल्यान स्पर्धात्मक मतां मेळिल्लीं. आता जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर ह्याच मतदारसंघांतल्यान काँग्रेसीन आपले उमेदवार जाहीर केल्ल्यान आरजेपीक मोठो धपको बसला. जिल्लो पंचायत वेंचणूक जाहीर जातकच निमणे काँग्रेसीन मंगळारा पयली उमेदवारी वळेरी जाहीर केली. सगळे मेळून पयल्या वळेरेंत वट्ट 11 उमेदवार रिंगणात आसात. उत्तर गोंयांत 7 उमेदवार रिंगणात आसात. कलंगुटे बायला आरक्षीत मतदारसंघ, थंय कार्मेलिना फर्नांडिसाक उमेदवारी. सुकूर साहिल मांद्रेकार. रेशमांगूस बायला आरक्षीत मतदारसंघ, थंय सोनल मालवणकराक उमेदवारी. ताळगांव एसटी आरक्षीत मतदारसंघ, थंय विजू दिवकराक उमेदवारी. चिमला बायला आरक्षीत मतदारसंघ, थंय शेजल कलंगुटकाराक उमेदवारी. पाळी ओबीसी आरक्षीत मतदारसंघ, थंय भानुदास सोननायकाक उमेदवारी. केरी एससी आरक्षीत मतदारसंघ, थंय आयुष केरकाराक उमेदवारी. दक्षिण गोंयांत 4 उमेदवार जाहीर केल्यात. उसगांव गांजे बायला आरक्षीत मतदारसंघ, थंय मनीषा उजगांवकाराक उमेदवारी दिल्या. वेळी जुलियो फर्नांडीस. कुट्टरी ओबीसी आरक्षीत मतदारसंघ, थंय अलेक्सिनो दी सिल्वा हांकां उमेदवारी दिल्या. तशेंच सावर्डे एसटी आरक्षीत मतदारसंघ, थंय राजेंद्र शिरोडकाराक उमेदवारी दिल्या. मजगती काँग्रेसीन आपली उमेदवारी वळेरी जाहीर केल्ल्यान आरजेपीक बरोच धपको बसला. कारण 2022चे विधानसभा वेंचणुकेत आरजेपीक कुट्टरी, कलंगूट आनी चिमला मतदारसंघांतल्यान स्पर्धात्मक मतां मेळिल्लीं. आता जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर ह्याच मतदारसंघांतल्यान काँग्रेसीन आपले उमेदवार जाहीर केल्ल्यान आरजेपीचेर ताण आयला. काँग्रेसीन विश्वासात घेनासतना हे पावल उबारिल्ल्यान आमकां शॉक बसला. आमी आमचो युती धर्म पाळ्ळा. ह्या विशयाचेर पयलीं पक्षा कडेन बसका घेवन उलोवप करतले, उपरांतूच काँग्रेसी कडेन उलयतले, अशें आरजेपीचो मुखेली मनोज परबान सांगले. आयकात मनोजाचे म्हणणे. आनी बाकी आमकां काय खबर की आमी सकाळच्यान हांगाच आसा प्रोटेस्टाक. तेंच्यांनी आवड केला ना ते खबर ना. आमकां तरी सांगलेलें तेंच्यांनी की वांगडा करया म्हणून, वांगडा बसून करया, वांगडा बसून प्रेस येतली म्हणून. हे आमकां एक शॉकिंग गजाल आहा. जर तेंच्यांनी केला जाल्यार सो आमकां पळोवचें पडटलें, उलोवचें पडटलें. कित्याक ही सामकी शॉकिंग गजाल एक्चुअली जर तेंच्यांनी केला जाल्यार. मात आसा तुमी एलायन्सान आहा तुमी? आमी आसा न्हू, एलायन्सान आसा. एलायन्साचे टॉक चालू आसा. म्हाका दिसना जावपाक जाय आसली म्हणून. की आमी जितले टॉक्स केल्ले आमकां सांगलेलें की वांगडा आमी हे करतले म्हणून, वांगडा कॅन्डिडेट आउट करतले, वांगडा लिस्ट येतली म्हणून. दिस इज शॉकिंग न्यूज. काँग्रेस लिडर म्हणटात तुमी चड थंड पडल्यात म्हणून, तुमचे वटच्यान काय आवाज येना म्हणून. आमी थंड कशें पडटले? कांयच सगळ्यांत चड वोटींग आसा काँग्रेसी कडेन.
आनी काँग्रेस ही आयज आमी टॉक्स आहा ते काँग्रेसी कडेन केल्ले आसा आनी काँग्रेसीन आपलं हें घेवपाक जाय. आमी आमची सिटां दिल्ली आसा, आमी आमचे जे कंडिशन आहा ती घातलेली आसा आनी तेजेर काँग्रेस आतां उलयता न्हू. काँग्रेसीन आपलो स्टँड दिवपाक जाय. आमी बोवाळ घालून आमची पार्टी एक शिस्तबद्ध पार्टी आसा. आमचे भुरगे जेन्ना आमी थोडी सिटां आमी जेन्ना सोडली, काँग्रेसीक सोडली, दुसऱ्या पार्टनरांक सोडली, तेन्ना आमचेय भुरगे बेजार जाल्ले. आमच्याय भुरग्यांक दिसतालें की ते सीट कॉन्टेस्ट करपाचें. पूण तेचे मिटिंग्स आमच्या ऑफिसान, तेंच्या ऑफिसान सगळे कडेन आमी घेतले. भुरग्यांक कितें समजोवपाक जाय, सांगपाक जाय, सगळें सांगलें. पूण आमी तेन्ना मिडिया आपोवंक ना. मिडिया आपोवन बोवाळ करूंक ना, मिडिया आपोवन तो शो करूंक ना. सो आमचे शिस्तबद्ध रितीन आमी कितें आहा तें भुरग्यांक सगळ्यांक समजयल्लें. फॉर गोंयच्या बेनिफिटाक लागून, हे बीजेपीक उडोवपाक लागून जें दुसऱ्या पार्टींनी केल्लें आसा. आपले शो ऑफ स्ट्रेंथ केल्ली आसा, तेंचे बूथ येवन एलायन्साच्या अगेन्स्ट उलयल्ले, सगळे गजाल जाल्ल्या. आमी तरी करूंक ना. आमी शांत आसा बिकॉज जो युती धर्म पाळपाक जाय. एलायन्साचेर टॉक आसतना आमी दुसरें भाशण करपाक जायना. सगळें आमी आजून मेरेन पाळल्या. आमी खंयसरूच आमचे कॅन्डिडेट आउट करूंक ना. आयज आमचेर लोकांचो आनी आमच्या भुरग्यांचो प्रेशर येता की आतां पोट लागलो, 4 दीस जाले तरी आमी कॅन्डिडेट कित्याक आउट करिना काय म्हणून. आमचेरूय आसा पूण आमी रावलो काँग्रेसीन आउट केला. इट्स शॉकिंग. काँग्रेसीन शो केलो म्हणटा तूं. पळय इंटरनल आसा ते आमी आमचे डिस्कशनाच्या भितर अशें जाल्लें की कोणेच आपली सिटां कितल्या, कितें आहा, कसले कंडिशन आहा हें सांगपाचें ना म्हणून. सो आमी ते तरी मोडपाक शकना. पूण आयज जर ते मोडपाक शकता तर मोडटा. आमी आतां उलयतले कित्याक आमकां एक आतांच गजाल कळ्ळी की तेंच्यांनी हें आउट केला म्हणून. आमी तेंकां लागून आतां इतले दीस तुमकां सिटां आहा पळय ती कितली घेतली ना पळय तो फॉर्म्युला विजयान दिल्लो, तो प्रेसान घेतलो तेन्ना हांवेंूय तेर सांगलेलें की असले फॉर्म्युला आमी 10 दीस तशें ते जायना. हांगा कोणाची विनिबिलिटी आसा कितें आहा तें पळोवनूच सिटां वाडपाक जाय. बेश्टी नांवांक 10 ते वाटेन न्हू, नुस्त्याचो वाटो न्हू तो. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोंयांत पूजा नायक प्रकरण बरेंच गाजलें. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायकान केल्ले आरोप पुरायेन फटीचे थारल्यात. गोंय गुन्यांव फाट्यान पूजाचे 17.68 कोटीचे नोकर घोटाळ्याचे सगळे आरोप न्हयकारले. सरकारी अधिकाऱ्या आड तिच्या दाव्याक खंयच्याच पुराव्यांक आदार मेळना अशी माहिती SP क्रायम राहुल गुप्तान दिली. पळयात. गोंयांत पूजा नायक प्रकरण बरेच गाजले. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायकान केल्ले आरोप पुरायेन फटीचे थारल्यात. गोंय गुन्यांव फाट्यान पूजाचे 17.68 कोटीचे नोकर घोटाळ्याचे सगळे आरोप न्हयकारले. सरकारी अधिकाऱ्या आड तिच्या दाव्याक खंयच्याच पुराव्यांक आदार मेळना अशी माहिती SP क्रायम राहुल गुप्तान दिली. चौकशेत नायक हाणें सांगिल्ल्या पक्ष कार्यालयात केन्नाच काम करूंक नाशिल्ल्याचेय दिसून आयले. 613 उमेदवारांची डायरी अस्तित्वात नाशिल्ली. तिने सांगिल्लो पर्वरी फ्लॅट रोख व्यवहारा खातीर वापरतात, पूण तो फ्लॅट फकत विद्यार्थ्यांक भाड्यान दिल्ल्याचेय दिसून आयले. व्हिडिओ पुरावे आशिल्ल्याचो तिचो दावो पुलिसांनी मोबायल फोन सोदून काडलो. तो मोबायल तिच्या घोवान विकिल्ल्याचेय SPन माहिती दिली. पूजा नायक आनी तिच्या कुटुंबाच्या बँक खात्यांतल्यान 8.6 कोटी रुपयांचो व्यवहार जाल्ल्याचेय मुखार आयले. तशेंच 5 गुन्यांवकारी प्रकरणांनी तिचो आस्पाव आसा. पूजा नायक हिणें लोकांक फटोवन पयशे एकठांय केल्या असो निष्कर्श गुन्यांव फाट्यान काडलो. तशेंच लोकांक फुडली कारवाय करपा खातीर पुलिसां कडेन वचचे असोय उलो मारलो. All the officials and staff in the party office, they confirmed that Miss Pooja Naik never worked there. There was no salary record, there was no ID proof, there was no any attendance record. Any oral evidence was not there to support her claim that she worked in MGP office. So this is how this claim was verified and it was found to be false. There was no one called Tanvi Nayak that was known to Pooja Nayak personally, and when she was cross-questioned, she herself admitted that I don't know Tanvi Nayak personally. Third allegation was that there was a flat which was converted into an office in PDA colony, Porvorim. I had already mentioned about this fact earlier in my press conference. We tried to find this flat. We took Pooja Naik to this flat. She identified that this is the flat where this transaction used to happen. So we called the owner of the flat. We asked for all the tenant records, and it was very clearly established that in this flat only Indian hotel management students have ever lived, and owner denied anything that the flat was ever used by government officers. More than 3.5 crores transactions were there in Pooja Naik's accounts. More than 4.3 crores rupees of transactions were there in her husband's bank accounts, and more than 13 lakh rupees transactions were there in daughter's bank accounts. So in total, more than 8 crore rupees were transacted in this period
in the bank accounts of the families. So after weeks of like almost three weeks have passed, we have done very detailed verification, and there is no material evidence against officers that she has named. But the findings surely indicate that Ms. Pooja Naik herself was involved in large-scale fraud, which is indicated from 5 cases which are registered against her, by collecting money from gullible job seekers and living a lavish lifestyle. We are now looking at legal ways to recover money from her and to distribute it to the people who have filed cases against her. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायकान केल्ल्या आरोपांचो तपास अखेरेक निमण्या पावंड्यार पावलो. तपास पुराय जाल्या उपरांत हे विशींचो खुलासो लेगीत जालो. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात पूजा नायकान मंत्री सुदीन ढवळेकर, IAS अधिकारी निखिल देसाय आनी भौशीक बांदकाम खात्याचो प्रधान मुख्य अभियंतो उत्तम पार्सेकार हांची नांवां घेतिल्ली. आपूण मोगोवपाच्या ऑफिसांत कामाक आशिल्ले. थंय लेगीत आपणे पयशे घेवन नोकऱ्यो विकल्यात. पूण 2019 वर्सा मेगा नोकर भरती जाहीर जाल्या उपरांत मंत्री सुदीन ढवळेकारान आपल्याक उत्तम पार्सेकार आनी निखिल देसायक मेळोवन दिल्ले म्हूण पूजान दावो केल्लो. मजगती पूजान ह्या नादी लेगीत नार्को टेस्ट करपाची लेगीत तयारी दाखयली. मंत्री सुदीन ढवळेकाराचे आनी हेरांचे नांव लेगीत घेतिल्ले. पूण प्रस्न उपरासता तो इतल्या आत्मविश्वासात तिणें नांवां घेवपा फाटले मुखेल हेत कितें? खरोच पूजा नायकाच्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणाचेर पड्डो पडलो हे एक कुवाडें जावन रावलें. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आमच्या भलायके कडेन आनी पर्यावरणा कडेन आमकां कसलीच तडजोड मान्य ना अशें म्हणीत कुंकळकारांनी फिश मिल प्रकल्पाक खर विरोध केला. बेकायदेशीर रितीन रस्तो बांदून हे काम राजकीय फाटबळाच्या आदारान चल्लां असो आरोपूय थळाव्यांनी केला. पळयात पुराय बातमी. कुंकळेच्या थळाव्याचो फिश मिल प्रकल्पाक विरोध कायम आसा. ह्या प्रकल्पाक राजकीय तेंको आशिल्ल्याचो आरोपूय थळावे करपाक लागल्यात. देखून पर्यावरण आनी आमच्या भलायकेक धोको आशिल्ले ह्या प्रकल्पा आड खर कारवाय करची अशी मागणी ह्या वेळार थळाव्यांनी केल्या. मजगती ह्या प्रकल्पाक लागून बेकायदेशीर रितीन रस्तोय बांदला, तशेंच सरभोंवतणच्या वाठारांनी घाणवास मारता. ह्या संदर्भात कागाळ करून लेगीत अजून मेरेन कसलीच कारवाय जाल्ली ना अशी खंतूय थळाव्यांनी उक्तायला. आयकात तांचे दुखणे. आमची जी सोशोदा जी एग्रिकोला ही वेरोडाची एक मिटींग जाल्ली काल आनी आमचे खूब मेंबर्स आशिल्ले थंय. सांगपाक वच म्हणल्यार थोडे आमचे मेंबर्सांनी जे कुंकळेचो एक मोठो इशू चालू आसा रिगार्डींग एक फिश मिलाक, थंयच्यान जे तेंगे प्लॅन्स आनी दाखयला ते तेंगे एक रोड दाखयला तो आमकां दिसता आनी खात्री आसा आमच्या लोकांक बी म्हूण तो काल क्वेश्चन रेज केल्लो की आमगे सोशोदात प्रॉपर्टींतल्यान ते दाखयलो म्हूण रोड. आतां गोश्ट म्हणल्यार अशी आहा की जेन्ना एक कितें एक प्रपोजल मांडटा आनी कितें एक प्रोजेक्ट येता तेका गव्हर्मेंट रोड पळयता, बाबा 10 मीटर रोड आसा, 100 मीटर रोड आसा आनी तो रोड खंयच्या प्रॉपर्टींतल्यान गेलो तो. आतां आमकां मेळट्या भशेन इन्फॉर्मेशन, रायट टू इन्फॉर्मेशन आमकां मेळट्या भशेन जो रोड जो दाखयता तो आमगे अर्द रोड आसा CMC एक्वायर्ड एरियांतल्यान, कुंकळी म्युन्सिपालिटीची एक्वायर्ड जी लँड आसा थोडी तितूंतल्यान तो रोड दाखयला आनी आमगे सोशोदात दी एग्रिकॉलची आमगेली जी बॉडी आसा तितूंतल्यान तो रोड दाखयला. सो कालची मिटिंगे अशें डिस्कशन जाला की हेजे बद्दल आमी थरली वचोन प्रेसिडेंट शाबा देसायानी आनी तेगे वांगडी आसा तेमी आनी आमची लोकांनी अशें ठरयला की ह्या 2-3 दिसां भितर आमी एक सर्वेयर अपॉयंट करून कितें आहा ते रियलिटी चॅक करून ते मुखार तेजेर एक स्टेप घेता म्हूण की हे जे मॅटर आसा कुंकळेचें तेमी सिरियस घेवन हेजेर कितें तरी लोकांक न्याय दिवचो. कित्याक लोकांक तुमकां जेन्ना अपॉयंट करता, लोक तुमकां निवडून हाडटा तेन्ना लोकांक दिसता की तुमी तांकां न्याय करतो म्हूण. पूण हिंगा अधर्म जालो असो दिसता म्हाका. अधर्म म्हळ्यार कळपाचें हो अधर्म हिंगा चालू आसा. पूण आमी आमच्या लोकांक घेवन सपोज हे मुखार गेले जाल्यार सबंद लोकांक उठोवपाचें काम हें आमचें आसा आनी आमी हें करून दाखयतले आनी आमी हें कशें हिंगा जावूं दिवपा ना. आमकां एक गोश्ट क्लियर करपाक जाय की कुंकळेच्या गांवांत सद्याक पोल्युशन हें खूब वाडलेलें आसा आनी ह्या फिश मिलाचो वास आनी बाकीचे कॅमिकल हॅझर्डस वेस्ट आहा तेजे बद्दलूय बी आज लोकांक कन्सर्न आहा आनी लोकांचें आरोग्य हें जें पळय आहा बिगडत आहा. सो आयज ह्या फिश मिल जो न्यू प्लांट येवपा आसा ह्या फिश मिलाच्या जे कोण ओनर आसा ताणें आमकां हायकोर्टान वयल्लो आनी आज त्या लोकांनी हायकोर्टांतल्यान पळय काडलो आहा. आमी कोर्टाक गेल्लो नाशिल्ले, तेमी आमकां कोर्टाक वयल्लो
आनी आज हें सिद्ध जाता की तांचे डॉक्युमेंटेशन जें कितें आहा पळय हें सारकें ना म्हणून. आज परत तेणी तेंचे जे एडवोकेट आशिल्ले तेणें सांगलें की आमचें जें हियरींग आशिल्लें GSPCB कडेन हें पुरेपूर जाल्ला म्हणून, आनी आमची बाजू आयकना आसतना तेणी आमचें हें रिजेक्ट केलें म्हणून. सो आज आमकां ही ऑर्डर पास जाला की GSPC कडेन परत हियरींग करचें म्हणून, आनी जे लोकल रेजिडंट्स आहात तांचेय कन्सर्न आयकून घेवचे, लोकल जी बॉडी आसा तेंचेय कन्सर्न आयकून घेवचे आनी हेचेर निर्णय घेवचो म्हणून. गोमंतक TV खातीर भीमा पाटील. सरकार कोट्यांनी पयशे मोडून इमारती संकुलां बांदता खरी, पूण ताचो सांबाळ करपाक मात विसरतात. हाचीच एक देख आमकां दवर्लीच्या जरीवाड्यार आशिल्ल्या खेळा संकुलाची पळोवपाक मेळ्ळी. थंयच्या खेळा संकुलाची स्थिती सामकी इबाडल्या. हो खेळा संकूल व्हेंटिलेटरार आसा अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना. हो खेळा संकूल कमी आनी बेकायदेशीरपणाच्या कामाचो अड्डो जाला. खेळा मैदाना बाबतींत फक्त संबंधितांची पोकी आश्वासनाच मेळटा, पूण प्रत्यक्षात कांयच हालचाली नाशिल्ल्यान थळावे बेजारल्यात. पळयात. ग्राउंड जो पिडार जावपा आमचे गांवच्या भुरग्यांची मिस्टेक. आमी जेन्ना आमी गांवांत ग्राउंड घेवपाक सोदताले तेन्ना थोडे आमचे गांवचे मनीस म्हणपाले हें करून जाय, सामको कंप्लीट जाय. आमकां कितें आसलो तो ग्राउंड कंप्लीट करून आमी डेवलप करपाक सोदताले. आमी डेवलप करून गांवा भुरग्यांक दिवपाक सोदताले. आज गांवचे भुरगे तिंगा कोण खेळपा वचना. ते म्हणटा पंचायत लॉक दिना. खेळपाक गेल्यार हे पंचायत तांकां बोवाळ मारता. आमी जेन्ना सरपंच तो ग्राउंड ओपन आसलो, आमी जेन्ना खेळटाले तेन्ना ओपन आनी तो एक जरीवाडो ग्राउंड म्हणून ते आमी सदां थिंगा खेळटाले आनी तो ओपन खेळून आमी थिंगा जायते भुरगे प्लेयरूय जावन गेले. ताका लागून तो ग्राउंड पाड पडला. रातचे भुरगे थिंगा कितें जाता गांवांत येतात थिंगा बसतात, रातचे येतात बियरी पितात आनीक ड्रग्स घेतात ते थोडे. कितें करता आमकांच कळना. आनी ताका लागून आमचे दुसरे भुरगे जे आमचे ST समाजाचे भुरगे आसा ते खेळपा वचपाक भिता. कित्याक ते भायले मनीस येता थिंगा कोण गांजा घेता कितें करता तें कांयच कळना. ते भिता ते आपल्या मारीन खेळपा वचपाक. ते कोण विचारपा पासून आमचे गांवचे भुरगे. आमचे कडेन तितलो बजेटा बसना ग्राउंड करपाक. कित्याक आमी कोणा भाड्याक दिना थिंगा कम्युनिकेशन जाता. आमी कितें सांगलो तो ग्राउंड आमी एक्चुअली आमचे ते इगोर्जी दिवपाक सोदताले. इगोर्जी दिल्यार तो मेंटेन जातलो. कित्याक आमी तो इगोर्जी लागूनच एक्वायर्ड केलो. कित्याक आमचे हायर सेकंडरी ते स्कूल जावचे आसा आनी हायर सेकंडरी तांकां प्ले ग्राउंड दिवपाक जाय. ताका लागून तो हायर सेकंडरी चर्ची दिवन तो मेंटेन करपाक सोदता. हिंगा कांय लोक ते मिक्सअप करता. आज आमी आयिल्ले आसात जरीवाडो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. हो कॉम्प्लेक्स जो आसा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो 3-2.5 वर्सां पयलीं म्हणजे 23 जुलय 2023 हाजें इनॉग्रेशन जाल्लें. हें इनॉग्रेशन आसा तें प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर, स्पोर्ट्स मिनिस्टर गोविंद गावडे हांचो MLA उल्हास तुयेकार, सायडीच्या मतदारसंघाचो MLA क्रूज सिल्वा हांचे पंचायतीचे मेंबर हांच्या हातांत जाल्लें. पूण ह्या 2.5 वर्सांक ह्या जो कॉम्प्लेक्स बांदिल्लो ताजी परिस्थिती इतली वायट आसा की हांगा जंगल काय हो ग्राउंड हें कळना. सगळे वटेच्यान तण वाडलें आसा. सद्याक हांगा खेळाची जी एक्टिविटी आसा ती टोटल बंद जाल्ली आसा. फुटबॉलाचे दोनी पोल जे आसात हे दोनी सायडीचे पोल गोलपोस्ट आसात ते तणाक भितर गेल्ले आसात. अर्द्यान अर्दो वयर ग्राउंड जो आसा तातूंत तण वाडिल्लें आसा आनी तण इतली वाडिल्लें आसा की एक मनीस सुद्दां हातूंत बुडपाक शकता म्हणजे लिपतलो इतली वयर एक 6 फिटांतली इतली वयर तण वाडिल्लें आसा. हाजी बाकीचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगा केल्लो टॉयलेट जावं ऑफिस, बाकीचे तुमचे स्टाफ मागीर लॉकर, चेंजींग रूम हातूंतलो सगळो फर्निचर जो आसा तो टोटल मोडून पडिल्लो आसा. हो स्टेडियम खेळा खातीर कमी आनी दुसरी गजाली खातीर चड. हांगा एकदम बुरशीपणां ही साचिल्ली आसात. सिटींग अरेंजमेंट हांगा हें केल्लें पेवेलियन केल्लें ताजी बी परिस्थिती थंय सुद्दां झाडां म्हणजे उगवपाक लागल्यात आतां. आनी कांय दिसान अशें उरलें जाल्यार थंय बी सगळो झाडां भरून ताजेर कंप्लीट ताजी नासाडी जातली अशें दिसून येता. म्हणजे हांगचे प्रत्येक लोकप्रतिनिधीचे मागीर तो आमदार आसूं, ZP आसूं आनी बाजूच्या मतदारसंघाचो आमदार आसूं, पंचायत आसूं हांचें कितलें लक्ष आसा हें हाजे वयल्यान दिसून येता. देव दिता देवसार नाडटा अशी गत सध्या दवल्ले जरीवाड्यार आशिल्ल्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साची जाल्या. 2023 दोलबोडयत कोट्यांनी खर्च करून खेळा संकुलाचे उक्तावण जाल्ले. हो खेळा संकुल आयिल्ल्यान खेळगड्यांक लेगीत थाकाय मेळपाची आशिल्ली.
पूण हाजो लाव भलत्यांनीच घेतलो. हांगा खेळगड्यांक सोडून बेकायदेशीरपणान कामां करपी तरणाट्यांक कितें ना अशें ना, सगळेच आसा. मैदानार तण वाडला, सोऱ्याच्यो बाटल्यो पडल्या, कॉम्प्लेक्सांतल्या लायटीच्या वायरींनी तर जीवच सोडल्या, त्यो हुमकळटात. कोणूय बसपाक वयतलो जाल्यार खुर्च्यो लेगीत मोडल्यात. टॉयलेटींग तर पळोवपाचेच ना. इतले ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे नशीब फुटके कशे? हेच ते खेळगड्यांक अच्छे दिन. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग मळकर्णीकर. ओमकार हत्ती 63 दिसांनी महाराष्ट्रांतल्यान परतून गोंयांत आयला. सोमारा राती कडेन उगवे वाठारांत ओमकार हत्तीन पिकावळीच्या नाशाडी सयत पार्क केल्ल्या गाडयांचें लुकसाण केलां. सरकारान आतां कळाव करून उपेग ना. हाचेर जाता तितले बेगीन उपाय काडचो, नाजाल्यार गरज पडल्यार आंदोलनाची शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. ओमकार हत्ती वट्ट 63 दिसां उपरांत महाराष्ट्रांतल्यान परतून गोंयांत आयला. पत्रादेवी उपरांत ओमकार हत्तीन तोरशा वाठारांत प्रवेश केल्लो. त्या उपरांत ताणें उगव्या वाठारांत प्रवेश करून धुमाकूळ घातलो. केळी, कवाते तशेंच पार्क केल्ल्या गाडयांचेय लुकसाण केलां. पावसांत तर पिकावळीची नाशाडी जाल्याच. आतां अळसाणे, मिरसांगो आदी रोयिल्ली पिकावळय ओमकार हत्त्यान नाशाडी करत म्हणून थळाव्यांनी भंय उक्तायला. सरकार हत्ती काय मनीस बळी वचपाचे वाट पळयतात. प्राण्या खातीर लोकांनी कायदो हातांत घेवचे पयलीं सरकारान उपाय काडचो. आमची सगळी मेहनत मातये भरवण जावपाक दिवची न्हू, अशी मागणी थळाव्यांनी केला. आमची केळी माडी उडयले. आमा गणपती विसर्जनाची वाड आसा, थंयच्यान तो देवलो आनी उगव्या सायडीन दुसरी वाड आसा, थंयच्यान भायर सरलो आनी उगव्या तेंच्यान लॉस करीत गेला तो. काल खंयच्यान येयला आसतलो? तामोशी सायटीसून? म्हाका दिसता तोरशाच्यान वयल्यान दोंगरांतल्यान तो मसून रोडान नाल्यार येयलो आसतलो तसो. सरकारान हेचेर बेगिनले बेगीन एक्शन घेवन कितें तरी करचें, कित्याक पावसांत तितले शेत जायना ते ह्या दिसांनी जाता. लोकांनी ऑलरेडी घातलेले आहात मिरसांगांचे रोपटे, भाताचे बियाणे, परतून आनी कितें कितें भाजी घातल्या, चवळी बीन घातलेले आसा. ते म्हाका म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा, पर्सनल रिक्वेस्ट, हांव शेतकरी आहा, हात जोडून एक विनंती करता सरकारा हेचेर बेगितल्या बेगीन एक्शन घेवन हत्तीची खंय तरी एक सोय करची. जवळ जवळ हे बघ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 कवाते. 9 कवात्याची परिस्थिती कशी झाली तुमका दिसतात ते उभे आहात आता ॲट प्रेझेंट. पण त्यांनी काय केला, जवळजवळ रात्री 2:30 ते 3 हो प्रकार झालो. सकैलसून इलो तो आणि त्यांनी एक्झॅक्ट काय केला, जे सुयो आहोत, जी सुई चलता म्हणजे जे कवात्याचो तो एक ह्या थंय कवात्याची हे जावप, ते सुयोत काढून उडयले. 5 वर्साची मेहनत माती मोल झाली. पण असे हे आणि कोणाचे नुकसान जावचे न्हू, जे जेणे करून जे गरीब शापद हा उदरनिर्वाह हेचेरच हा तेंचे हे जावचे न्हू अशें माझे ठाम मत आहा. आणि सरकारान म्हाका दिसता हेचेर हत्तीचेर हे करपाक ही एक उपाय योजना करूंक जाय, नाजाल्यार हो धुडगूस घालतलो. आणि आता झाडाची हानी झाली, भविष्यात माणसाची जर हानी झाली जाल्यार हेच्या सारख्या मगे आणि हे उरचो ना. आमचो चुलत भावा त्याची एक गाडी पार्क केल्ली आसली, ती कोण तरी उखलता आनी आपडटा, कोण तो कळना. म्हणटकीर तेणी म्हाका उठयलो. आमी भायर येवन पळयता जाल्यार हत्ती मोठो हत्ती उबो आसा आनी तो उखलता गाडी आनी आपडटा. डॅमेज केला तेची गाडी. म्हाजी गाडी आसली ती बी तेणी डॅमेज केल्या. आनी एक आमचो गांवचो आमचोच एक नेबर आहा, तेची गाडी पयली तेणी डॅमेज केली. आनी भायर सरून जेन्ना आमी ताका म्हणजे लोक काळोख रातचो वेळ न्हय, सो हांवें पर्सनली जेन्ना ताका म्हणजे हें केलो, धांवडायलो, तेन्ना तो गेलो फुडें. म्हणजे आंगार बीन तसो येवंक ना, म्हणजे मनशाक वायलण जायना तो, पूण वेहिकलाक कित्या खातीर तरी तो डिस्टर्ब जाता. बेकायदेशीर वाळू उत्खनना खातीर लोकांनी कायदो हातीन घेतलो. तसोच खंय तरी आतां प्राण्यां खातीर लोक कायदो हातीन घेतले आनी त्या प्राण्याचोय बाबड्याचो जीव वचत अशी गोश्ट जावपाक जायना. हेच्या खातीर तेंच्यांनी दखल घेवप अत्यंत गरजेचें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर निवृत्ती शिरोडकर. उड्डाण पुलाच्या कामा खातीर दाबोळेची येरादारी भितरल्या रस्त्या वयल्यान वळयतले. हाका दाबोळकारांनी खर विरोध केला, कारण ह्या रस्त्या कुशीक मोठ्या प्रमाणात लोकांची घरां आसात. देखून मंगळारा मुरगांवचे उपजिल्लोधिकारी, मामलेदार
येरादारी उपअधीक्षक आनी हेर अधिकाऱ्यांनी घडणूक थळार वचून पळोवणी केली. सगळ्यो गजाली लक्षात घेवन दक्षिण गोंयच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याक अहवाल सादर करतले अशें उपजिल्लोधिकारी भगवंत करमळी हांणी सांगलें. A few days back, the National Highway had issued one notification proposing a road diversion at Daboli so as to facilitate the work of flyover. So after that notification was issued, some local residents made a representation to the Collector South against this proposed diversion. So therefore, the Collector South has given direction to me to conduct a site inspection along with the device P traffic, PWD, National Highway, RTO, even PWD was also there. So we had conducted a site inspection today and we'll consider all the angles and we'll submit our report. आम्ही लास्ट टाइम इन्फॉर्म केलेले सरपंचाक की हांगासर ट्रॅफिक डायवर्जन जर जातले जाल्यार हांगासर लोकांक गाडयो भायर काडपाक मेळपाना. फाल्यां कितें मेडिकल इमर्जन्सी जर जाली कोणाक खंय भायर सरपाक एम्ब्युलन्स सुद्दां पावपाना बिकॉज सद्याक ट्रॅफिक डायवर्जन नासतना हांगा नॉर्मल कितें थंय तेडीन जेन्ना रस्ते ऑफ रोड आसा आनी थंय काम करतना मदीं मदीं तेमी गाडयो आडयतात. लोकांक ही वाट ऑलरेडी खबर आसा. लोक ऑलरेडी बिर्लाचे बसी बीन खूब फास्ट वयता हांगच्यान आनी एक फ्लायट देवप म्हणल्यार 100 टॅक्सी वचप जातले याडीन मडगांव पणजी खंयचे जो लागीं रूट मेळटा कोणी आपले कन्विनियन्स जाता तशें वयतलेच न्ही. आवर ओनली रिक्वेस्ट वॉज टू सम लॉजिकल सोल्युशन. आनी मेन कितें जी ऑथॉरिटीज आसा हांगा रेजिडेंसान कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हें सगळें केलां. कोणाक कांय खबर ना हांगासर डायरेक्ट हाडला बोर्ड मारला. दीस इज नॉट रायट न्ही बिकॉज नॅशनल हायवे इतलो व्हडलो ट्रॅफिक मुवमेंट जेन्ना तेमी करतले जाल्यार हांगा लोकांक पयलीं कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार हे जे आयज जेन्ना आनी एक्शन सांगपाचें म्हणल्यार वी थँक दीस आवर लोकल ऑथॉरिटीज पंचायत म्हण जावं डीवायएसपी सर डेप्युटी कलेक्टर सर इतलें फास्ट एक्शन घेतला. सांकवाळे वाठारांत आशिल्ल्या भंगारड्ड्याक काणा दाखय नोटीस धाडल्या. 2 दीस सांकवाळे एका बेकायदेशीर भंगारड्ड्याक उजो लागपाची घडणूक घडिल्ली. ताका लागून पंचायतीन ही कारवाय केल्या. सांकवाळ वाठारांत कोणाकूच बेकायदेशीर भंगारड्ड्यांचें काम करपाक दिवचें ना अशें थळावी सरपंच अनुषा यादवान सांगलें. तशेंच 2 स्क्रॅप यार्डांक 40,000 दंडय दिला. मैं अभी सरपंच बनने के बाद स्क्रैप यार्ड में वहाँ पे 2 बार आग लगा और बहुत ज़्यादा आग था और इसलिए मैं और सेक्रेटरी और हमारे पंच मेंबर संतोष देसाई हम लोग मिलके वहाँ पे गए थे इंस्पेक्शन करने के लिए और वो लोग को बोला है कि स्ट्रिक्टली नोटिस भी निकाला और ये जो इलीगल जो काम है जो उसको बंद करने के लिए भी बोला है. आम्ही जेन्ना आमकां कळ्ळें की पंचायतीक की स्क्रॅप यार्डाक उजो लागलो तेन्ना आमी तुरंत सेक्रेटरी सगळे डॉक्युमेंट्स घेवन ते आमी सायटीचेर गेले. सायटीचेर गेल्यार कितें सगळ्या वाटेन धुंवर येतालो उजो लागलो थंय आनी डोंगराचो इतको वास येतालो. म्हाका दिसता ते प्लास्टीक जळटले त्या खातीर ते वासान रावपा जायना. हांवूय वॉन्डर करता ते सायडीचे लोक कशे रावता आनी इतके पॉल्युशन जाताले आनी हे कित्याक लागून जाता स्क्रॅप यार्ड जे चलयता तेंचे कडेन सारके पेपर ना, तेंचे कडेन फायर एक्सटिंग्विशर सारके ना आनी तेंचे कडेन फॅसिलिटी ना. उजो लागल्यार रोखडेंच तुरंत बंद करपाक. अगर त्या टायमार जर तेंचे कडेन प्रॉपर सिलिंडर असले उजो पालोवपाचे किंवा उदकाची जी फॅसिलिटी असली उदीक पालोवपाचें उजो पालोवपाचो जाल्यार तो येदो व्हडलो उजो लागपा नासलो. आनी ते उजो लागून सगळें जळोन जेन्ना प्लास्टीक जळटा तुमकां खबर आहा तो पॉयझनस गॅस सगळ्या गांवांत पसरता आनी हो पसरप म्हणजे लोकांच्या शरिराचेर भरपूर त्याचो इफेक्ट जाता. आज पळय सगळ्याकूच ती स्क्रॅप यार्डां वाडता, मशरूमशी वाडल्या. सो ते खंय ना खंय आमी एक्शन घेवपाक लागून आमी ट्राय केली आनी तांकां सगळ्यांक नोटीस धाडल्या. 2 स्क्रॅप यार्डांक 40,000 आमी फायनूय दिल्या. गोमंतक टुडे हें बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.